हाय माय यूट्यूब फॅमिली, कशी आहे तुम सगळी? सजमता तुम सगळी बरी आहाय म्हूण आणि आमी आहाय बरी. आयज आमी येचोय सोया चांग हाडला 2 पॅकेट हाडले. तेचे आमी एक शाकुती कोताय, चिकन शाकुती कोताय न्हू तेशको सोया चांगाच्या शाकुती कोताय आनी मागीर रेसिपी करून तुमकां हांव दाखयता. आनी ते खावपा बरें सारकें चिकना भाशेन लागता. चिकना भाशेन शाकुती कोताय न्हू तेदोन खावपाक. आतां हांवें हेचो एक गॅसीचेर हांडी दवरल्या आनी गॅस चालू केला आनी तितून उदक घालून दवरला. ते उदका हांव हरकोत काडटा पयलें आनी मागीर ते सोया चांग आहाय ते हितून घालून शिजयता मातशें करून आनी घाता तो मागीर तुमकां हांव दाखयता हरकोत येयले म्हणटकूच उदकाक. आतां तेचो उदक शिजोलें आनी आतां हांवें सोया चांग तितून घालता उदकाक आनी तांकां मातशें शिजयता आनी मागीर काडटा. मागीर मातशें मोव जावपा जाय उदकान. मागीर मसाला काडटा मागीर दाखयता. शाकुती मसाला काड मागीर चोय तांकां मातशें उकोटा आनी मागीर काडटा. मातशें धाकून कोट तांकां. चोय आतां चोय सोया चांग जाल्या. चोयाचें मगे सोया चांग जालें उकडोले ते आतां हांव ते गॅस बंद कोत्ता आनी तांकां आतां काश्यां काडटा तें उदक ड्रेन करून. हें सगळें काडटा उदकांतलें गरम उदकांत काडटा आनी एक आयदनां काडा. सगळें जालें काड आनी तें आतां तितून चोय एक हांडी हांवें हेचो थोडो उदक घेयलां. तें उदक आतां हितून सोया चांग आहा न्हू तितून घालता तें मातशें निवों. आनी तें आतां हेचें निवलें उदक थोडें उदक घालून रोखडें निवताय आनी तेजें आतां अशें करून सारकें पीण उदक काडटा. काड तें काश्यां घालता. उदक सारकें पिडूं जाय. उदक दवरूं शिरपणा सारकें. तें उदक सगळें निसरें जालें म्हणटकूच आतां मसाला काड मागीर. मसाला मागीर तुमकां दाखयता शाकुती कोता आसतना. 3 पियाव घेयले. आतां एक पियाव हांव अशें करून लांब कातून तो सोये बारा भाजतलें आनी 2 पियाव आहाय ते फोण्णां घातले ते आनी जितली मिरसांगूय घेयली न्हू ती फोण्णां घालपाची. सो आतां हांव पियाव कातोता आनी मागीर दाखयता तुमकां सोय भाजता सो कितें कितें घालता तें सोय. चोय हांवें सोया चांग करपा मसाला घेयला. 1 नाल्ला सोय घेयल्या, 4 लसणी बोळी घेयलें, 1/2 टेबल स्पून हळदी घेयला आनी 1 पियाव कातोला तोय फ्राय कोतो हांव आनी 1.5 टेबल स्पून हांव गरम मसाला घेता. तो आतां घेयलो ना तो मागीर मिक्सरान वाट्टा आसतना घेतोलें. आनी हेचे करीपत्ता घेयल्या, जिते कोथमीर घेयल्या, 2 टोमाट घेयले, 2 पियाव आनी 2 जिते मिरसांग्यो ते फोण्णां घालपा आनी सोया चांग. आतां कायल दवरल्या आनी कायलीचेर इल्लें तेल घाता आनी तो सोया आहा ती फ्राय कोता. सोय पियाव आनी लसूण आनी 1/2 टेबल स्पून हळदी घेयलो आहा न्हू तो सगळो बरो करून फ्राय कोता आनी मागीर मसाला हाडटा आसतना 1.5 स्पून हें घातलें गरम मसाला. बरो करून फ्राय करपा जाय तो. चोय आमगे सोय भाजोली आनी आतां ती मातशें निवली म्हणटकूच हांव मिक्सरान घातलें आनी ही सोय वांट्टा आसतना 1.5 टेबल स्पून हांव गरम मसाला घातलें आनी थोडें उदक घालून पेस्ट कोतलें सोयेचो. मातशें निवूं दिया ती.
आतां हें आणी दवरलें आनी आणी आतां तेल घाता आनी तेल मातशें गरम जालें म्हणटच करीपत्ता घाता फोण्ण चोय करीपत्ता घेयलो आहा ती घाता फोण्ण करीपत्ता मातशें भाजता फोण्ण आनी मागीर पियाव घाता पत्ता भाजोली आतां ते 2 मिरसांग कातिल्यो त्यो घाता फोण्ण आनी पियाव घाता कातिल्लो तो लांब कातिल्लो तो तेजे आतां बरें फोण्ण घाता गोल्डन ब्रावन जावपाक पियाव भाजलो आनी आतां टमाट घाता फोण्ण तेंय बरें भाजिता टमाट भाजिता आनी मागीर दाखयता मसाला मागीर घातलें पेस्ट रेडी करून दवरला मसालाचो फोण्ण भाजलें आनी आतां इल्लीशी साकर उडयता फोण्ण ती मातशें भाजिता फोण्ण आमी फोण्णाकू घाता साकर बी घात जाल्यार आनी मागीर जाय जाल्यार टेस्ट करून चोय आनी बी जाय जाल्यार मागीर घाताय पयलीं सद्या फोण्णां पयलीं भाजताय ती साकर तुमगे साकरूय भाजली पियाव टमाटा बरो आनी आतां पेस्ट केलो तो घाता आनी तोय बरो करून भाजिता मातशें फोण्णां मातशें तळशिता तोय बरो तळसलो जाल्यार बरो जाता टेस्टूय बरो जाता मातशें तळशिता बरो मगे आतां तो पेस्ट केलो तो बरो करून भाजलो आनी आतां तूं मिक्सरा उदक घाल तो मसाला उरलो न्हू तें उदक घाता आनी तूं कितू दाट पातळ जाय तें तूं चोयाय हां आनी घाले उदक तूं जाय तें सुपान घालपाक आनी आतां मागीर फरकत काट येवटच ते सोयाबीन घातलें हितून मातशें फरकत येवपा दवरता हाफ टेबल स्पून मीठ घायला मागीर तुमी टेस्ट करून चोया साकर मीठ बी कितू जाय तिखसाण जाय कितें जाय तें मागीर तें तुमचें आहा तुमी चोवपाचें फरकत येता मागीर घाता आतां मुगेले आडीना फरकत येयलो आनी आतां हेचो सोया चांक घाता तितून तें घालून अशें शिजयता दाखोवन स्लो फ्लेमीचेर दवरता आनी शिजयता मातशें दाखयता आनी सोया तुमगे आतां सोया चांक जालें रेडी शाकोती टायप केल्याय ते आतां हांव तेंचे येयल्या जितलेली कोथमीर घाता बारीक कातलो ती शाकोती केल्याय आतां गॅस फ्लेम बंद करता सो तुमी ट्राय करूया ही रेसिपी आनी तुमी कितको कोताय ती आमकां कमेंट्सां मागीर सांगाय तुमगे रेसिपी Thanks for watching guys. Bye bye. Take care and video like जाल्यार लायक करपा इसरो नाकाय आनी स्टार्टिंगाकू लायक कोराय.